सगळ्यात पयली सांगे मतदारसंघाची नवीन कार्यकर्ती जी आसा ती राजेश गांवकार आणि त्याच्या वांगड्या सुद्दां आशिल्ली 31 जाणांची तिचो सन्मान केलो गेलो आणि सगळ्यांचे एकठांयपणान आमचो जो मेळावो आसा त्या सगळ्यांचे हांव कौतुक करता, अभिनंदन करता आणि तांकां हांव शुभेच्छा दिता. ताळी म्हणल्यार जाता, आता कित्याक ताळी मारतात आनी घोशणा दिवपाक तेंय हांव सांगचें पडटलें. आमी तेन्ना ते सकयल आमी कामगार पळयतात न्ही, ते काम करतात पायपलायनीचे आनी पायपलायनीचे काम करता ते पायप ओडटात पळय ते सगळे लायनी आसतात आनी ते पायप ओडटा ओडटा सगळे एका सुरान म्हणटा और जोडा अरे दिसता जोर लगा के. आता अशें कित्याक म्हणटात ते मजा म्हणटात ते कारण त्या एका आवाजा भितर ते ओडटा ओडटा म्हाका एकदम ते अहिंसा म्हणटा पळय ती उर्जा पळय ती एकाच वेळाचेर एकाच ताकदीन कस करून येता आनी एक व्हडली उर्जा निर्माण जाता. छत्रपती लढाई वेळाचेर सैनीक म्हणटाले दगडाचा भायर सरता आक्रमण म्हणटरी हे दुसऱ्या भितर जोश येता म्हणून ते घोशणा करता म्हणून ते भारत माता की जय सुभाष भाऊ मागे भाऊ तो घोषणा भितर एक चैतन्य येता, एक नवं चैतन्य येऊन एक कार्यकर्त्यांकडे उमेद येता म्हणून ती घोषणा बरोबर न्ही. पण भारत माता की असे सगळे देव दुर्लभ असे कार्यकर्ते उपस्थित असतात. या सगळ्या कार्यकर्त्यांची हांव शुभेच्छा देतो. भारतीय जनता पार्टीचो मेळावो आसा त्यामुळे हांवें प्रदेश अध्यक्ष जालो खुबशे हांवें तुका फोन केले सांगितलें म्हाका खूब फोन आयले दुनिया जाणटे पुलाचे 30 वर्सां राजकारणांत आसा आनी हांवें म्हाका जवळ पळयला तांचे फोन आयले आनी तांच्यांनी म्हाका आपूण अध्यक्ष जाला अभिनंदन हे वाक्य म्हणलें. त्या वेळाचेर म्हजे दोळ्यांत दूख आयलें की आमचो हो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जो आसा त्या कार्यकर्त्या भितर एक प्रकारचे इमोशन्स आसा, भावना आसा, तो भारतीय जनता पार्टी कडेन जुळ्ळा आनी असो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसा तो भारतीय जनता पार्टीक एकदा क्षण मारली केन्ना विसरलो. आमच्या पक्षान काही तत्वां घालून दिली आसा, गायडलायन्स घाल्ले आसा त्या प्रमाणे आमकां कितले लोक एसटीचे, कितले लोक ओबीसीचे, कितले महिला, कितले एससी हांचो समतोल राखून हांचो बॅलन्स राखून आनी घालून दिल्ल्या तत्वाच्या नुसार हे सगळे मंडळ करचे पडटा. एखाद्या कार्यकर्त्याक मागीर प्रश्न पडटा की आपणें खूब काम केल्लें आसा पूण आपल्या मंडळाची नियुक्ती जाली ना. आमकां सगळेच कार्यकर्ते अत्यंत म्हत्वाचे आसात पूण तातूंत भितर हे सगळे बॅलन्स करता आसतना एखादे फाटी फुडें जालें जर जायत आमकां पक्ष कार्यकर्त्यांक वो आमी खंय खंय अजून खुबशीं पदां आसात तातूंत भितर आस्पाव घेतले. म्हणूनच पयले फावटी हांव आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता कारण 46 बूथ आसात. आमकां टार्गेट दिल्ले 13,000 आमचे मेंबरशीप जावपाक जाय, प्रायमरी मेंबरशीप आनी ह्या 13,000तल्यान आमकां प्रत्येकान जे कोणी 100 मेंबर करतले तांकां बुथाचेर येवपाचें किंवा 50 मेंबर जाले नंतर अमूक एका ठिकाणाचेर ते पावतात अशा पद्धतीन घालून तातूंतल्यानच ही निवड जाल्ली आसा. मेंबरशीप करप हें अत्यंत कठीण ह्या सांगे मतदारसंघां भितर ज्या जाग्याचेर 30% पसून आमकां कनेक्टिविटी ना, 30% मतदाराक कनेक्टिविटी ना. ह्या प्रसंगाचेर आमी सायकली वताले, जीपी भरून हाडटाले आनी सकयल हाडून ज्या जाग्याचेर नेटवर्क मेळटा ती त्या लोकांक हाडटाले, ओटीपी घेताले आनी करताले. सो हे कार्य करता आसतना तुमी आपल्यो गाडयो वापरल्यो, कार्यकर्त्यां कडेन संपर्क वापरलो म्हणूनच सांगे मतदारसंघातले 13,500 प्रायमरी मेंबर झाले. त्या वेळाचेर आमचो गोल मारलो, त्या वेळाचेर तुमी आमकां सहकार्य केलें आनी प्रत्येक कार्यक्रम हो तुमी यशस्वी करून दाखयलो. त्यामुळे तुमच्या पयस वाटेर ह्या वेळाचेर तुमचें हांव अभिनंदन करता. ह्या वेळाचेर आमकां टार्गेट दिली गेली आमकां आमचे जे मेंबरशीप करपाचे म्हणजे आमचे मेंबर करपाचे त्या वेळाचेर प्रत्येक 30 रात एक करून सगळे कार्यकर्ते तांकां रेट मेळ्ळा. अशें वेळाचेर तुमकां वेगळे वेगळे वचप लोकांक मोटरसायकल मेळप अशा ज्या जाग्यार रेट मेळटा अशें त्या वेळाचेर तुमी आमकां सहकार्य केलें म्हणून तर आमी आमकां टार्गेट दिली
आयज आमचे 46 बूथ आसात. 46 बुथांचेर सगळ्या समिती स्थापन करून 50 प्रमुख आमचे संघटन घट्ट जाल्ले कडेन आसा.